The Loot and Spiker, great steals on big brands. The Loot and Spiker offer over 70 national and international apparel brand with discount up to 50%, not one but all 365 days. Amidst the Made dispute being resurrected once again, after Supreme Court gave environmental clearance to the Karnataka government, several political outfits have slammed the present government for their ignorance towards Goa's dependency on Made. In a press conference, Progressive Front of Goa also took part in the slam action and have accused the government of negligence towards Made, adding that the master plan that was designed by the Goa government in 2002 has not been acted upon. By sending bureaucrats to Delhi to deal with the issue of Made, Progressive Front want answers on why the Chief Minister didn't go along with a delegation. After calling Pramod Sawant an accidental Chief Minister, the Front have demanded for the Chief Minister's resignation and have vowed to kick off a dharna on November 1st if the EC given to the Karnataka government for its Khalsa Banduri project isn't revoked. सगळ्यात पहिली सगळ्यांक दिवाळीच्यो शुभेच्छा. सगळ्यांक दिवाळी ही प्रोग्रेसिव्ह वचची अशी देवा कडेन मागणी. 18 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवान प्रोग्रेसिव्ह डिस्कोर्स ऑन म्हादई बाय राजेंद्र केरकर असो एक प्रोग्राम घेतलेलो. तातूंत एकूण म्हादई प्रश्न जो आमचो गोंयचो आसा त्या प्रश्नांक रिलेटेड जे कितें इश्यूज आसतले, आत्ताचे एक स्टेटस आसतलो आनी आंदोलन कशें सुरू जालें आनी एकूण हो डिस्प्यूट कितें आशिल्लो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो एक प्रोग्राम आशिल्लो. आनी त्या प्रोग्रामान आमकां खरें म्हटल्यार म्हादई डिस्प्यूट आसतले किंवा म्हादईचो प्रश्न किंवा म्हादई वायल्ड लायफ सँच्युरी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान जें कितें ज्ञान मेळूंक जाय आशिल्लें तें ज्ञान बाब राजेंद्र सरान आमकां त्या दिसाक दिलें. एकूण तांच्यांनी जी परिस्थिती सांगली म्हादईची ती भयानक परिस्थिती. जर उदक डायवर्ट केलें कर्नाटकांत जाल्यार गोंयची परिस्थिती कितें जातली, म्हादई वायल्ड लायफ सँच्युरीची परिस्थिती कितें जातली आनी एकूण गोंयांक उदकाचे जो प्रॉब्लम जातलो तातूंतल्यान गोंय केन्नाच वयर सरूंक शकपाना अशें एक पिक्चर त्या हितूंतल्यान तयार जालें. आनी खुबशे डिग्निटरीज येयल्ले, खुबशे लोक आयिल्ले कार्यक्रमाक. तांच्यांनी प्रश्न विचारले राजेंद्र बाबाक की हो जो डिस्प्यूट आसा कर्नाटका गोवा त्या डिस्प्यूटाचे तुमी सांगचें की हो डिस्प्यूट गोवा गव्हर्मेंटान खऱ्या बऱ्या पद्दतीन फुडें व्हेला काय कितें, काय जनरली जे डिस्प्यूट्स व्हरतात त्या पद्दतीन गेला. तर राजेंद्र केरकर सराचें ठाम म्हणणें आशिल्लें की ह्या सरकारा कडेन हो डिस्प्यूट तडीक लावपाची इच्छा शक्ती ना आनी ताका लागून गोंय वील सफर हें तेंचें म्हणणें आशिल्लें. तुमी सगळे पत्रकार आशिल्ले, तुमी सगळ्यांनी आयकलां कितें वक्तव्य राजेंद्र सरान केल्लें तें. आनी एकूण जें राजेंद्र सरान सांगिल्लें की गोंयान कितें परिस्थिती जावंक शकता समजा गोवा गव्हर्मेंट सिरियसली जर हें घेना आसत जाल्यार तें आज आमकां दिसून येयलां की म्हादईचो विशय जो आसा तो कर्नाटका आनी केंद्र सरकारान गोंयच्या बाबतीन वाट लायिल्ली आसा. कारण EC क्लियरन्स जे एनवायरमेंट मिनिस्टरान दिलें तें दिलें ओन्ली आफ्टर प्रॉपर फॉलोअप बाय प्रल्हाद जोशी. हें ट्वीट आशिल्लें जावडेकर सरांचें. तो ट्वीट मागीर काडलो, मुख्यमंत्र्यान सांगलो की तो ट्वीट काडलो म्हणून, बट ट्वीट काडलो म्हणून जालो ना, EC रिवोक केली ना अजून पर्यंत. सो लोकांक भुलोवपाचो प्रयत्न जो मुख्यमंत्र्यान हें सरकार करीत आयिल्लें आसा फाटले कितलेक म्हयने तें सरकारान बंद करचें आनी ह्या विशयान सिरियसली लक्ष घालचें. कांय मुद्दे आसा म्हादई प्रश्नाचे ते ह्या सरकारान करूं ना. ते कित्याक करूं ना हो प्रश्न तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सरकाराक विचारूंक सोदतां. हो जो फॉलोअप करपाची गरज आशिल्ली गोवा गव्हर्मेंटान, आमचे 3 खासदार आसा आनी आमचो मुख्यमंत्री येदेशें स्टेट, कित्याक आमच्या गव्हर्मेंट फेल जालें हें सगळें फॉलोअप करपाक लागून. कारण मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट, फॉरेस्ट एंड क्लायमेट चेंजा कडेन जें कितें फॉलोअप करूंक जाय आशिल्लो तो करपाक गोवा गव्हर्मेंट फेल जालो. सेंट्रल वॉटर कमिशना कडेन जो फॉलोअप करूंक जाय आशिल्लें तें करपाक गोवा गव्हर्मेंट फेल जालो. आनी आमी पयल्या प्रसाक म्हटलेलें की डॉक्टर प्रमोद सावंत हो एक्सिडेंटल CM आसा. हें कदाचित प्रूव जाल्लें आसा कारण ताका काडीची किंमत केंद्र सरकारान ह्या बाबतीन दिली ना. कारण कॉन्फिडन्सान न घेता हो निर्णय जो आसा हो केंद्र सरकारान कर्नाटक सरकाराच्या फेवरान दिल्लो आसा.
तर गोवा गव्हर्मेंटाक काडीची किंमत उरलेली ना केंद्र सरकाराच्या दृश्टिकोनांतल्यान. आनी हे कित्याक उरलें ना, कारण जस्ट बिकॉज आमचो गोंयचो CM जो आसा ही इज अ एक्सिडेंटल CM. एक्सिडेंटल एक वटेन आसा आनी दुसरे वटेन आसा ही इज अ अपॉयंटेड CM. कोणे तरी वयल्यान ताका बसयला. फाल्यां अमित शान म्हटलें की तूं चल घरा म्हटल्यार ताका ओग्गी वचचें पडटलें, ताका ब्र काडपाक शकपाना तो, ताका लागून तो कांय उलोवंक शकना. सो ह्या परिस्थितीन जेन्ना तुजेंच सरकार केंद्रान आसा तेन्ना तूं जाप विचारूंक शकतलो काय कितें असो आमकां डावट आसा तुजेर, सिरियस डावट आसा. आनी हो डावट आमी ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमी रेज करता. जो मास्टर प्लॅन म्हादईच्या बाबतीन करूंक जाय आशिल्लो 2002 जो मास्टर प्लॅन आशिल्लो, त्या मास्टर प्लॅना बद्दल गोवा गव्हर्मेंटान इतली 19 वर्सां कित्याक सिरियसनेस दाखोवना. आजून पर्यंत तो मास्टर प्लॅन एमेंड जाल्लो ना. गोंयचे उदकाचे रिक्वायरमेंट जे आसा ते बदललेले आसा, गोंयची इकॉलॉजी बदललेली आसा, गोंयचें पॉप्युलेशन बदललेलें आसा. हे सगळें 19 वर्सान जे कितें बदलाव जाल्लो आसा, म्हादईच्या त्या वटेच्या एरियेचो बदलाव जाल्लो आसा, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमची इकॉलॉजी, आमचो फ्लोरा फोना, आमचे वॉटर बॉडीज ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान जो कितें मास्टर प्लॅन जाय आशिल्लो की लोकांक फटयनाकात. म्हादईच्या बाबतीन तुमी आमकां फटोवपाची गरज ना, कारण म्हादई हो आमची जिवनदायिनी आसा, आमच्या काळजांतलो विशय आसा आनी आमच्या काळजा कडेन तुमी खेळपाचो प्रयत्न करनाकात. म्हादईच्या बाबतीचो मास्टर प्लॅन तयार करपाची गरज आसा आनी तयार करचो हो आमचो पयलो डिमांड आसा. दुसरो डिमांड आमच्या सरकारा कडेन आसा की वॉटर पॉलिसी जी आसा, जी दयानंद मांद्रेकर आसतना जी कितें सुरवात केल्ली, ती वॉटर पॉलिसीक तडीक लावची आनी गोंयची वॉटर पॉलिसी जी आसा ती जाहीर करची एज अर्ली एज पॉसिबल. आनी तिसरो आनी म्हत्वपूर्ण आमचो डिमांड जो आसा, ह्या मुख्यमंत्र्यान सरकाराचेर, केंद्र सरकाराचेर दबाव हाडून जे ह्या मुख्यमंत्र्या प्रमाणे लेटर आसा आनी आमच्या दृश्टिकोनांतल्यान EC क्लियरन्स जे आसा ते विथीन अ वीक रिवोक करपाक लावचे, ऑर अदरवायज स्वताचे फेलियर मान्य करून ह्या कॅबिनेटांतल्यान आपूण मुख्यमंत्री म्हणून रिजायन करचो, ही एक आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी करता. जर हें करपाक सरकार फेल जाता जाल्यार नोव्हेंबराच्या पयल्या आठवड्याक प्रोग्रेसीव फ्रंट ऑफ गोवा एक धरणे आंदोलन करतले आनी त्या धरणे आंदोलनाक आमी इररिस्पेक्टीव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी, इररिस्पेक्टीव ऑफ NGOs, खंयचे NGOs आसा गोंयचे ते, हेंच्यांनी एकठांय येवन गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर हाडपाक लागून प्रयत्न करतले. शेवटचे ह्या सरकाराक सांगूंक सोदता, तुमी मायभास काबार केली, म्हादई काबार करनाकात, गोंयकार ओगी बसचे ना.